भाई किती जालें ना प्रॉब्लेम? हांव सकाळीं मागीर धंद्यार येयलें जाल्यार आनी सगळें हें ओपन आसलेलें. ओपन आसलें म्हणटकीर हांव बेगीन गाडी थंय दवरली, कोयती घेतली मागेली आनी ते 2 कांदी मारले आनी हांगा पडले घातले आनी हांचे नवरा फातर ते सायडीन लावन दवरले. कोणी पडत जाल्यार त्या जवळ कोणकुलो हे रस्त्याच्यान डायरेक्ट लोक येता आनी तो रोड वायडींग केला थंय आनी गाडी तुका 2 ओवरटेक करपाक मेळना गाडी. कोणाक दिसपा लागून ते ताळे लायिल्ले आनी फातर लावन दवरले. चेंबर खंयचो चल्लो तो उदकाचो नाळाचो PWD. नमस्कार. आतां आसा आमी कुडचडे टू काकोडा रोडार आसा आनी तुमी पळोवपाक शकता म्हाजे फाटल्यान जो चेंबराचे धांपणे जे आसा हे धांपणे खंय काल राती कोणी तरी काडले आनी हांगसर जे आसले ओपन आसले. हांगा एक आडसर कट करपी मनीस जो आसा तेजें नांव नितेश आसा. नितेशान ते पळयना फुडें हांगसर हाडून ताळे घातलेले आसा कित्याक हितून कोणी पडत म्हणून. सुमारे 1 मिटरची हेजी खोल आसा. हे 1 मिटर जेन्ना हितून 2 व्हिलराचो जर टायर गेल्लो काळखाच्या हितून जाल्यार कोणा तरी एक मोठो अपघात हांगा जावपाक शकतालो. कन्सर्न ऑथॉरिटीन बेगिना बेगीन हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा. हांव नंदेश सावंत देसाय, तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो.